नमस्कार येवकार तुमकां. जशें तुमी जाणा पास ह्या कार्यावळीन आमी वेगवेगळ्या जाग्यार वचून दिवाळीची कशी तयारी चल्ल्या हे तुमच्या मुखार हाडटा. जेन्ना दिवाळी म्हणटा तेन्ना गोंयांत नरकासूर हो जायोच. आतां कांय जाणांक दिसता की तो नाका, पुणून खुबश्या जाणांक दिसता की नरकासुरा शिवाय गोंयांत दिवाळी इनकम्प्लीट. गोंयांत अशे खुबशे ग्रूप आसा जे व्हडा प्रमाणान नरकासूर तयार करतात आनी वेगवेगळ्या कंपिटिशनांनी व्हरता आनी थंय ते जिखताय बी. आमी सद्या आयिल्ले आसा गोगळ मडगांव हांगा साई युवा मंडळ तांचो नरकासूर पळोवपा खातीर आनी मेळटले तांच्या सगळ्या वांगड्यांक. पूण पयलीं मेळटले अध्यक्षांक सदानंद नारायण नायक. अध्यक्ष तुमी हाजे कितलीं वर्सां जालीं तुमी हो हें करता? आमकां तर ऑलमोस्ट ना म्हणल्यार एक 22-23 वर्सां जालीं आमकां. 22-23 वर्सां. तुमी अध्यक्ष कितलीं वर्सां जालीं आतां? जालें आतां अध्यक्ष म्हणल्यार स्टार्टिंगूच हांव थंय जालो. स्टार्टींग पासून म्हणल्यार आमगे भुरगे सगळे म्हणपाक लागले तूंच राव. हां, हय. ताज्या खातीर. ओके, तुमचो नरकासूर फामाद आनी खुबशे प्रायज विनींग नरकासूर. हय, आमगे एवरी इयर आसता सेकंड थर्ड. पोरू तर आमी 2 कडेन फर्स्ट प्लेस काडले. हां, SPDI काडले फर्स्ट, मागीर पावरोजा कडेन फर्स्ट काडला आनी थर्ड प्लेस आमकां नेरूल ना. थर्ड प्लेस नेरूल मेळ्ळो. ह्या वर्सा नरकासूर फाटल्यान आसा ते तोंडाचे. हय. युजली नरकासुराक आमी हाजे पयलीं गेले ते म्हणटा की नरकासूर जावचे पयलीं आमी सांगप ना, लोक नाल्यार कॉपी मारता म्हणून. तुमी दाखोवपाक शकता. हय. तुमी तशें लिपोवन बी दवरपाचें तशें ना. कांय ना, जायत लोक येता पळयता वयता. खुबशे जाण नरकासुराचें तोंड धापून दवरता. धांपून दवरता. लास्ट डे दिसा आपूण दाखयता म्हणटा तशें कांय ना. तशें कांय ना, आमगेलें तर अशें ओपनच आसता. कोणूय येवन कोणूय पळोवचें, पळयता वयता. पळयता आनी वता. हायड्रॉलीक नरकासूर तुमचो. हय, आमकां तूं हायड्रोलीक केल्यार ऑलमोस्ट ना म्हणल्यार एक 4 वर्सां जालीं. 4 वर्सां. हायड्रॉलीक म्हळ्यार तो असो मागीर हायड्रॉलीक हाचेर वयर काडटा. हय, सगळें मेकॅनिझम सगळें मॅगझीन. हायड्रोलीक हाडटा. आनी ते नरकासुराक व्हरता ती गाडी बी ताका मशीन आसा प्रॉपर, हय, चालू गाडी. चालू गाडी घेवन. ओके, मातशे नरकासुराचे वेगवेगळे प्रकार आसता. भितर आसता की जळोवपाचो नरकासूर, पूण तुमचो जळोवपाचो न्ही. आनी जळोवपा म्हणल्यार फायबर तो फायबर फायबर आनी आमगेले थर्माकोल मिक्स आसा तेका. फायबर आनी थर्माकोल न्ही. पूण आमी आमगेलें तोंड आसा न्हू नरकासुराचें, ते एवरी इयर आमी हें करतात, लासतात. ते एवरी इयर हय. लासता. नरकासूर म्हटलो की एक मनशाचें काम न्ही, ती टीम आसता. आनी आमचे बरोबर आसा सिद्धेश रायकर. तूं खंयच्यो जबाबदारी घेतल्या नरकासुराची? हांव जबाबदारी म्हटल्यार मुगे सगळे अकाउंट्स हांव पळयता, पयशे बिशे हांव पळयता. हां, तूं हो खजिनदार. खजिनदार. ओके. पयशा जाल्यार हांव हिशोब बिशोब म्हज्याकी वयलो आनी एकटो आसा. हां, सद्याक कॅश कोणाकी दिवपाक जाय, सामान कितें हाडपाक जाय. एडमिनिस्ट्रेशन तूं पळयता. हय. तुका हें करपाक कळना? कळटा म्हणल्यार आमचे हेच्याकी बरे भुरगे आसात न्ही हय. काम करपी, म्हणून ते तेंगे चालू आहा वर्साचे, तेच करता सगळे. ओके, नरकासुरा विशीं आतां ते पयशाचे विशय आयलो म्हणून हय. सुदीन ढवळीकर म्हणटा की नरकासूर करप हें ताका करूंक लोकांक पयशे दिवं नाका आनी दिवचे न्ही आनी सपोर्ट करचे न्ही म्हणून. तूं एग्री करता? एक्चुली हेगे एग्री करूंक न्ही, कित्याक जेन्ना आमी नरकासूर स्टार्ट केल्लो पळय तेन्ना एक 20च्यान स्टार्ट केले, 20 भुरगे. ते 20चे मागीर 50 जाले, 100 जाले. आतां कमीत कमीत आमचे कडेन 250 ते 280 भुरगे आसात. आमी कमीत कमी 300 टी शर्टां हाडटात. ते 300चे 300 जर काबर जातात. 300 भुरगे तुमच्या ग्रुपान आसात. सो ते दिसा लास्ट न्हू आमी व्हरता पळय नरकासूर, तर पूण भुरगे आनी जातात. हां, टोटल 300 280 300 सो उमेद आसा. उमेद आसा. कितले दीस जाले तयारी चल्ले तुमची आतां? आतां जवळ आमकां एक 40 days जाले आमी स्टार्ट केलें. 40 दीस जाले. म्हणजे चवथ गणपती पावयला नरकासूर हाडलो. आमी हांगा मडगांवान आमचो मडगांवचो राजा आसा. हां, सो 21 दिसाचो विसर्जन जायनाका आमी वेरी नेक्स्ट डे आमी एक मिटींग घडयतात. हां, सो पयले मिटिंगेक आमी डिसायड करतात, एज इन मार्क करतात आमी मेंबर्स जे पळय आमचे कडेन एक्टीव आसा करंटली. ओके, सो हे मेंबर्साक आमी लीड घेतात. एवरी इयर वी ट्राय टू गेट समथींग न्यू. ओके, सो आमचे आतां पयले तुमी न्ही आतां एक मशिनरी कशी आसा ती आमची हांगा हायड्रॉलीक आसा तुमचें. हायड्रॉलीक ना म्हणल्यार हाका एक 3-4 हायड्रॉलीक तुजे रॅम आसा. ओके, ओके. सो हे हायड्रॉलीक बस आनी तुज्या हाताचो मुवमेंट, तकलेचो मुवमेंट सगळे इट इज लायक तुका एक ह्युमन एफर्ट चड ना. ताका लिवर बेस्ड आसा. लिवर आनी तुका कंट्रोलर येता. हां, ताका एक मोटर आसता. मातसो दाखोवं शकता तूं? आमकां जो इलेक्ट्रीक जो पावर जाय पडटा, ओके, टू रन दीस इक्विपमेंट.
ओके इट कम्स रायटली फ्रॉम द आमचो डायरेक्ट जनरेटर हां. ओके जनरेटर गिव्स करंट आमी हो 3 फेज बोर्ड आमी हांगा बसयल्लो आसा ओके सो सगळें जें कितें जें मेकॅनिझम जें कितें इक्विप्ड आसा तें सगळें तुका हांगा कनेक्शन आसता बेज हें पयलें लिवर आसा पळय हो हां. तुजो हाताचो मुवमेंटाचो ओके हो तकली तुजी कंप्लिटली सकयल येता हां. आनी परत वच जावपाक खातीर वच लिवर यूज जाता तुका हां. सो इट इज अ 2-in-1 मेकॅनिझम मदलो- हां. आनी हो तिसरो लिवर जो आसा तो हात तुजे कंप्लिटली भितर येतात आनी भायर वतात ओके ह्या 3 लिवराचेर अख्खो नरकासूर नरकासूर पण ताका असो वयर बी प्लस ताका करपाचो- मॅन्युअल मुवमेंटूय आसा हां. ते तुका नॉर्मली मॅन्युअली ऑपरेटेड आणि हो कंप्लीट हाजो फायबराचो फायबराचो आणि ह्या नरकासुराक 6 पॅक ना सिक्स पॅक्स पळय प्रत्येकाक एक आपली आवड आसा हां. आपले तरेन प्रत्येक ग्रूप करपाक वयता नवीन कितें हाडपाक वयता बट आमी एक पारंपारीक अशें आमी पळयल्लें आसा ल्हानपणाच्यान नरकासूर आमी तशें करपाचे प्रत्येक वर्सा प्रयत्न करता विथ एडवान्स टेक्नॉलॉजी एडेड टू इट हो जिमान वचनासतना नरकासूर सारखं न्ही ही फायबरची बॉडी फूल फायबर ही जळोवंक मेळना जळोवंक मेळना आमी जळयतात जळोवपाक म्हणल्यार आमी एक वेगळो दाखलो एक नरकासूर करतात हां. प्रत्येक वेळा आनी प्लस हाजे पळय आतां न्हेसण आसा न्हेसण. ताका भांगर आसतलें ओके कंप्लीट जें आसा पळय न्ही तें आमी प्रत्येक वर्सा नवीन करता आनी तें जळोवपाक उडयता सो ते 2-3 आस्पेक्ट आसा एक म्हणजे हाजी बॉडी करची पडली हय दुसरें कोणें तरी ताका एक डेकोरेट करचो पडलो भांगर बिंगर बरोबर ते करपी कोण आसता करपी आमचेच भुरगे आमचेच आसा भुरगे. इनवॉल्ड बट करंटली एज ऑफ नाव ते ना सद्या हांगा ना कारण आमी सद्या. काल नायट मारिल्ली आसा सबंद दीस आमी रातभर आशिल्ले. कामाक हय हांगा रातभर आसता? काम दीसभर कामाक आसता रातभर हांगा जे आसता. पण मेन सदाचे भुरगे जे आसा पळय न्ही ते दिवाळी म्हणटकर एक 2-3 म्हयने पयलींच ऑलरेडी 4-5 दिसाची लीव घालून दवरतात पयलींच हय, आमी सगळे प्री प्लॅन्ड आसतात जशें हांवें म्हणलें न्ही 21 दिसा आमचो आमी गणपती पावयता तेच दिसा आमचें सगळें हें चालू आसता सो ऑफिसान साई हो मंडळाचो म्हणजे तांकां धरताले ते एक 4 दीस आसचो ना म्हणून हो पयलीं आनी एक आस्पेक्ट आसा पळय म्युजिकाचो आस्पेक्ट आसता प्रत्येक फावटी बरोबर फक्त नरकासूर म्यूट व्हेलो जाल्यार कोण लक्ष दिवचो ना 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 प्रेझेंटेशनाक म्युजीक तर जायच हां. ओके आनी म्युजीक आमचे पोरू आमी लास्ट इयर प्रायज घेतिल्ले आसा म्युजिकाक आनी आमचें म्युजीक आसा पळय न्ही तें मोस्ट अशें म्हणल्यार इट इज युनीक सारकें युनीक म्युझिशियन आसा हांगा आमचे मास्टर आहा येतले मास्टर आहा दोग जाण दोन हां. मोस्ट इम्पॉर्टंट ओके हां हे सगळे म्युझिशियन तेच हां. बेज साईराज नाईक आणि साईश फळारी नरकासुराची म्युझिक रेग्युलरच आसता न्ही दर वर्सा चेंज करपा नाका नाका एक्चुअली एकदां शिकल्यार पुरो हय बट कशें आहा आतां पयलीं जें जातालें आमी पारंपारीक वाजयताले हां. न्ही सो आतां आमी कितें केलां की आतां नरकासूर आतां हायड्रोलीक जालें न्ही हां. पयलीं कितें जातालें पारंपारीक नरकासूर आसताले आतां हायड्रोलीक नरकासूर आसा सो आमी कितें हांव अशें चिंतता की पारंपारीकता आसाच पारंपारीक आमी मदीं वाजयतात पण तेज्या भायर एक तें मुवी कशें तें प्रेजेंटेशन जाता न्ही हां. सो एज पर तेजो प्रेजेंटेशन आमी त्या प्रमाणे म्युजीक घालता सो इट इज लायक ट्रेडिशनल प्लस मातशें डिफरंट वे व्हरता लायव्ह म्युझिक लायव्ह म्युजीक डीजे बीजे ना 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 नाव ताशे ढोल कासाळे कितें हितून कितें शंख वापरता वाजता एक ढोल ढोल ताशे वाजता हां. मागीर कासाळे वाजता हां. तितून भितर शंख आमी घालता शंख तुतारी शंख खरोच वाजयता हय खरो शंख लायव्ह सगळे लायव्ह जाता फुफ्फुसां बरी आसची पडटली न्ही बरोबर आनी तुतारी वाजयता हय आनी तुमी ह्याच भुरग्यांक ट्रेन करता हय आतां कशें आहा, हितून भितर प्रोफेशनल भुरगे आसात वाजोवपी ताशे ढोल वाजोवपी आसात त्या भायर आमी कितें करता की दुसऱ्यांक आतां चली आसता बायलो पळयतात न्ही भायर हांगा ढोल कोण वाजता. आसा म्हाका दिसता ते हय, हे चली ढोल- वाजयतात. हांगा यो हे ढोल वाजोवपी हय ओके यंगेस्ट ढोल वाजोवपी हय एकटे जाय तुजें नांव कितें सौम्या सदानंद नाईक ओके तूं सौम्याक ढोल वाजयता हय सो ओके तूं सांगतालो सॉरी हय सो म्हणजे कशें चेडवांक जे चेडवां आसा ते आतां जनरेशन आसा न्ही लोक पळयता ढोल तशें भायर जाता पळयता सो आमी सगळ्यांक चान्स दिता अशें न्ही की प्रोफेशनलूच लोक वाजयतले ते ना भुरगे येतात तांकां तशें दिले ढोल दिले वाजया तांकां ट्रेन जाता नेक्स्ट केन्ना फाल्यां आमी आसतले ना आसतले फाल्यां ते वाजोवपा जाय न्ही तेंच्यांनी फुडें व्हरपा जाय रिहर्सल कितले दीस करता हाजी रिहर्सल एक्चुअली आमी 10 दीस तरी करता बट रायट नाव हो जो ह्या वर्सा आसा आमी जस्ट 4 दीस जाले आमी प्रॅक्टीस करता लागीं पावले हय. सो आतां तू प्रॅक्टीस आतां चालू जाता आणि एक थोड्या वेळान जातली सुरू गोगळान लोक काय म्हणणार रातभर कितें पळयता ना आतां सध्या कितें जालां भुरग्यांची एग्जाम बी आशिल्ली म्हणटकच ती काबार जाल्ली आसा आतां सध्या तरी प्रॉब्लेम काय ना सध्या काय करता. problem ना. आतां उमेदीचें वातावरण न्ही सो आतां हो एक सरप्रायज इलेमेंट आसता नरकासूर कसो दिसतलो तो म्युझिकूय सरप्रायज इलेमेंट आसता येस
आमची तरी आसाच आसा कित्याक मडगांवान जाता कशें आमी आतां सद्या अशें ट्रेंडींग आहा नरकासूर कमी वाजोवप चड जाला ओके येस वाजोवपाचें कॉम्पिटिशन जालां आणि नंतर श्रीकृष्णाचे हय कॉम्पिटिशन हय नरकासुराचे म्युझिक सेपरेट असता हय ते बाकीच्या टायमार तसले वाजयना ना म्हणल्यार आतां आमी कितें केलां ते प्रेजेंटेशन मुवी कशी चलता पळय न्ही तशें आमी प्रेजेंटेशन करता ओके सो म्युझिकाच्या हाजेर हय तो मुवमेंट करता नरकासूर सो कोऑर्डिनेशन असचें पडटलें Yes, जो yes. हायड्रोलिकार बसला ताका ते हय. म्युझिक आयकून हय म्हणजे जेन्ना आमी प्रॅक्टीस करता न्ही तेन्ना तो मनीस आमच्या मुखार आसता तर तेका मागीर कशें आसता आमचो ऑलरेडी सेट जालो की हांव त्या मनशाक सांगता की अशें अशें आसा अशें अशें आसा तूं गेली ह्या टायमार हें कर ह्या टायमार हें कर आमी म्हणल्यार आमचें सेट करता आमी म्हणल्यार ह्या म्युझिकार हेंच जातलें ह्या म्युझिकार अमकें जातलें ह्या म्युझिकार वच जातलें सो इट इज डिसायड केल्लें आसता So, वदाक हाय पीच सारकी येस येस क्लायमॅक्स सारकी क्लायमॅक्स पूण एक म्हाका प्रश्न येता जजीसा मुखार जेन्ना वता तुमी तेन्ना मातशें म्युझिक आनी बरें बी करता इम्प्रेस करपाक म्युझिक बरें ना म्युझिक सेट आसता बट त्या टायमार तो जोश आसता पळय न्ही त्या टायमार तो एक फील घेवन वाजोवपाचें तुवें फील घेवन वचप. फील घेवन वाजा लोकांक सगळ्यांक तुवें उमेदीन हाडपाचें कशें आसा तें आमचेर आसा हां तूं त्या टायमारान तें चिंतप ना कितें जातलें थंय की ना आपूच जावपाचें ना सगळ्यां बरोबर एका बरोबर घेतलें सुरू उमेदीन वाजयलें म्हणून कितें जाता पण तूं एक- त्या एक- फ्लोवाचेर वता एक पॉयंट आसता जो आमी प्रॅक्टीस करता न्ही हांगा तूं समज 100% दिता आमी हांगा जाल्यार थंय पावतकीर तो 120 जाता दोन एलिमेंट आसा आमचे गायड उरले हांगा निखील हांगा यो तो फाटल्यान वचून रावलो दोन एलिमेंट्स आसता एक म्हणजे श्रीकृष्ण आणि सत्यभामा हय सत्य हांगा आसा ती सत्यभामा आनी आसा श्रीकृष्ण दाढी नाशिल्ली न्ही हरशी ना ते मागीर last. थंय वतली म्हाले दाढी आशिल्लो श्रीकृष्ण ह्या फावटी पळय ह्या नरकासुराच्या हातून जशें आमी स्टडी केला हालीं तेंपारसून ती बाबा श्रीकृष्णाचो रोल म्हत्वाचो आसता आनी खरो मारलेलो कितें ताका सत्यभामा सगळे जाण म्हणटा की श्रीकृष्णान मारलो तशें कांय ना सो तूं कृष्णाची सिरियलां बी पयलीं पळयता हय हांवें पळयल्या आनी म्हाका असो लायक कृष्णाचो हांव जेन्ना सिरियल पळयतालो पयलीं म्हाका तेन्नाच्यान कृष्ण आवडटालो आनी म्हाका एक वीश आशिल्ली की नरकासुरा मिनींग कॉम्पिटिशना टायमार नरकासुरा मुखार परफॉर्म करपाक की नरकासुराचो वध करपाक कोणू पयले फावटी परफॉर्म करलो तूं ना हाच्या पयलीं हांवें केला बट ते खूब पयलीं तेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो तुजें नांव कितें रौनक नायक रौनक नायक तुजें नांव कितें अंकिता बोरकर अंकिता बोरकर ओके सो तुजे कडेन पयली एक स्ट्रेस आसतलो तुका नरकासुराक मारपाचो ना तो भंय असो ना कित्याक ऑलरेडी आमी एज अ आर्टिस्ट म्हणून परफॉर्म करून येयल्ली आसा सो तो एक्ट करपाक आमकां तितलो तुमी स्टेज आर्टिस्ट येस आनी तूंय बी आर्टिस्ट हय तुका असो लोक सगळे तुजे कडेन पळयतले तेन्ना हय कांय क्षण आसतले जेन्ना नरकासुरा वयल्यो नदरो वतल्यो आनी तुमचेर नदरो येतल्यो ते म्हाका दिसता कितले मिनटां आसता 10 मिनटां 8 ते 10 मिनटां सो तातूंतच तुमी जिखोवपाचें किंवा हय हरोवपाचें हय हय तुज्यान ते श्रीकृष्ण वता तेन्ना रोलान वता हय तुका बी हय तेन्ना कोण सायडीन बी म्हणल्यार ऑडियन्स कोण आसा ते कांय कळना कोण लोक आसा कोण तुका पळयता अशें ना तितूर घुसलेले तातूंतच हें कर. आसा तो हो रथाचो हे रथ ओके सो हाजेर तुमी उबे रावून नरकासुराचो वध करपाचो एक्झॅक्टली पोझिशन बी ठरलेलें आसता कोण खंय उबो रावपाचो तो हय ऑलरेडी आमी करून येयली आनी वर्सान वर्स पर्सनच करून आयला ऑलरेडी कशें कितें दवरपाचें कशें कितें सेटींग आसता तें ते सगळें खबर आसा आनी तलवार आसा थंय तलवार हाड मातशी ती कोण तुज्या हातान ही म्हज्या हातांत युद्धाक हय मागीर तूं कितें रथा वयल्यान उडकी मारून बी झगडटलो काय हांव रथा वयल्यान सकयल देंवतलो हां. आनी मागीर युध्द करतलो आनी मागीर युद्ध करतलो हाजे कडेन आनी ते रथारसून हांव ताका मोटिवेट करता ते म्हाका मोटिवेट करतले ओके आतां तातूंय ड्रामा आसा हय तातूंतय ड्रामा आसा अशें न्ही की सकयल आयले नाचले तशें कांय ना हां. तातूंत भितर तुमकां एक्टूय करचें पडटलें हय नरकासुरा वांगडा कशें उलोवप नाचप ते सगळे तूर तूं आसता मोटिवेट म्हणून तुजो आवाज पळयत जाल्यार लोकांक कांय कळचें ना तूं कितें मोटिवेट इशारो से इशारोच आहे ओके तातूंत तुगेले स्कील कामाक येतली न्ही सो ते ओवरऑल आमी एक्टींग तेजो डान्स एक्टींग एक्ट करता डान्स तूं डान्सूय करता हरशी आमी दोगांय तुमी दोगूय जाण एकाच ग्रुपान आसा डान्सींग सत्य म्हाका डान्स करपाक मेळचो ना ना सो हांव ताका आय कॉन्टेक्टान ताका नाचयता हां ओके अशें अशें करून तूं आनी फायनली मारली तूं बाण तूं मारतले
आनी वध जातलो. हय. ओके, देव बरें करूं. ऑल द बेस्ट. फर्स्ट टायम आमी श्रीकृष्णाक नरकासुराच्या पयलीं पळयल्लो आसा. आनी तर सद्या आमी आसा गोगळा साई युवा मंडळांचो नरकासूर पळोवपा खातीर. हो नरकासूर युनीक हाच्याच खातीर की तो हायड्रॉलिकाचेर वयर सरतलो. ट्रिक्स कितें आसा ते तांणी चडशें सांगूं ना, पुणून गोंयांतले जे कांय नरकासूर आसा जे सगळ्यान व्हड आसता तातूंत हो नरकासूर येता. आमी पयलीं नागेशीचो नरकासूर हाडलो, आतां हो नरकासूर करचो ना करचो ही वादविवादाची गजाल. कांय राजकारण्यांक दिसता तो करचो न्ही म्हणून, पूण हांगचे युवक म्हणटा की नरकासुराक लागून आमी एकठांय येता आनी 1 म्हयनो सुमार सगळे एक फॅमिली कशें काम करता. सो नरकासुराक इग्नोर करात एका वटेन जाल्यार जाता, पुणून जी युनिटी जाता ती तुमी इग्नोर करूं शकना. सो तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. आनी आमी पासय तुमच्या मुखार हाजेच खातीर हाडटा की गोंयकारांनो तुमकां गोंय आपयता. जो मेरेन तुमी जर खरे गोंयकार आसा आनी तुमकां नरकासुरा विशीं खबर ना, श्रीकृष्णा विशीं खबर ना आनी सत्यभामा विशीं जर खबर ना जाल्यार तुमी गोंयकार म्हणटा आसतना 4-5 फावटी विचार करा. कारण नरकासूर आनी दिवाळी हे एक समीकरण गोंयांत पयलीं पासून आसा आनी खऱ्या गोंयकाराक नरकासुराची उत्सुकता आसपाकूच जाय. तुमी पळयतात पासय परत एकदा ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. चॅनल पार्टनर्स आहा RDX गोवा. आनी प्लीज फॉलो अस ऑन फेसबूक, इंस्टाग्राम, YouTube. एंड आवर प्रोडक्शन पार्टनर्स आहा प्रसाद देशपांडे मेंटोड, goabyland.in. कीप वॉचिंग.